नमस्कार. हांव अपेक्षा देसाय आणि तुम्ही पळयतात न्यूज डेली. सध्या जायत्या गोरवांचो कत्तल केलो वयता अशें आयकपाक येता. तशेंच बेतोडा हांगसर एक गौशाळा आसा. त्या गौशाळेचेर सुद्दां फाटीं खूब कितें आरोप लागलेले. आयज मिडिया थंय पावली आणि ती गौशाळा कोण चलयता तोच म्हणजे संकेत तेंडुलकर हाच्या कडेन खरें प्रकरण कितें आसलें हेजेर मिडियान उजवाड घातलो. पळयात संकेत तेंडुलकर हाचेर कितें उलयतात. आम्ही आता ह्या दिसांनी जायत्यो गजाली आयकता की गोरवां खूब कत्तल केली गेली वयता आणि जेच्या लागून जायत्यो पुलीस स्टेशनाचेर आयज बजरंग दल गोरक्षा ह्या संदर्भात थंय पावता. आणि तूं खंय तरी आयज हांगासर एक म्युनिसिपालिटी आणि पंचायती तर्फे हांगासर एक गोशाळा चलयता. तुजेंय खंय तरी नांव येता की हांगसरल्यानूय गोरवां खंय तरी भायर वयता, कत्तल जाता, मिसमॅन्युपुलेट जाता. आणि ह्या संदर्भात तुवें हें केन्ना सुरू केल्लें आणि हांगसर कशें कितें तूं हांकां सगळ्यांक टॅकल करता आणि ह्या आरोपाचेर तुका कितें सांगूंक दिसता? हय, नमस्कार सगळ्यांक नमस्कार. आमी सादारण 2024 जुनाक 28 तारखेर सीएमाच्या हस्ते उद्घाटन जावन ही गोशाळा सुरू जाल्ली. त्यानंतर सादारण 1.5 वर्स ह्या गोशाळेक जाल्लें आसा. सो आमचें कितें आसता, एक पंचायत किंवा म्युनिसिपालिटी वांगडा एग्रीमेंट जाता आनी त्या एग्रीमेंटा अंडर थंयची रस्त्या वयली जी स्ट्रे कॅटल्स आसा ती आमी धरता आनी हांगा हाडटा आनी तेचे वेवस्थीत कॅर घेता. सादारणशे आमी फोंडा, मागीर कवळ्या पंचायत, देन दाबाळ पंचायत आनी निरंकाल पंचायत, ही 4 पंचायती सध्या आमी आमच्या अंडर सुरू केल्या. सो हें आमी सुरू करतना जे रस्त्यार बसता गोरवां, ते बैल जावं गाय जावं कितें जावं, तांकां आमी धरता आनी हांगा हाडटा. ते आमच्या वांगडा जेन्ना धरता तेन्ना एकतर म्युनिसिपालिटी किंवा पंचायत स्टाफ आसता ऑर एल्स पोलिसांक घेवन वता आमी आनी तेंच्या फुड्यानूच ही गोरवां धरली वता आनी ती धरून हांगा हाडून आमी बांदता आनी बांदतकर मागीर एमटी गाडी आमी हांगांतल्यान रिलीज करता. सो हो सगळो नॉर्मल प्रोसिजर आसा. जे हाडली काय त्या दिसा रातची आमी असिस्टंट डायरेक्टराक मेल करता की आमी हांगा एरियांतल्यान म्हणजे कवळ्या पंचायत ऑर फोंडा म्युनिसिपालिटी एरियांतल्यान इतली गोरवां धरली आणि कायंडली म्हणजे फाल्यां ह्या इन्स्पेक्ट करा आनी टॅग करा म्हणून. सो त्या प्रमाणे दुसऱ्या दिसा एनिमल हजबंड्रीच्यान ऑफिशियल्स येता आनी ते तांकां जनावरांक टॅग करता आनी रजिस्टर करता. तांचे एक कितें तरी ॲप आसा तेजेर ते रजिस्टर करता. सो सादारण आमचे कडेन आतां 170 सुमार गोरवां आसा आनी तेंची आमी हांगा काळजी घेता. आनी तुमी म्हाका आरोपा बद्दल जे विचारलें ते हांव म्हणटा, जे बजरंग दलान हांगा बेतोड्या म्हाका दिसता 3-4 दीस पयलीं गाडी धरली, ते खरेंच बरें काम केलें. जे इल्लिगल करता तांच्या खातीर तांकां धरप आनी पुलिसांक दिवप हें खरेंच बरें कार्य. पुणून थंय कांय गोश्टी मिसअंडरस्टूड जाल्यो. ती मिसअंडरस्टँडींग म्हणजे ती गाडी जी आसा ती सादारण 1 वर्स 2 म्हयन्या पयलीं म्हणजे 3-4 म्हयन्या खातीर आमकां हांगा चलताली. पूण मागीर थोडीशी कितें आसा, एक आमचो एक एक्टिविस्ट राजीव झा म्हणून, ताणें एक म्युनिसिपालिटीक लेटर केलें की ही गाडी थोडीशी कितें म्हणजे थोडें लेटर केलें की कंट्रोवर्शियल कितें तरी आसा म्हणून. सो आमी तेज्या बद्दल मागीर आमी चवकशी केली आनी आमकां सादारण समजलें की हेजेर कितें तरी एक केस बी रजिस्टर आसा, पयली रजिस्टर आसा. सो ही गाडी आमी त्या नंतर आमी डिसिजन घेतलें कमिटीन की ही गाडी बंद करूया म्हणून. आता कितलो तेंप जालो ती गाडी? ही गाडी बंद केल्या 1 वर्स 2 महिने झाले. ऑक्टोबर 10 तारखेच्यान आमी ती गाडी ऑक्टोबर 10, 2024 थंयच्यान आमी ती गाडी वापरून
आणि आमचो आणि त्यांचा आता अजून काय संबंधय बी ना. आणि त्याच्यानंतर त्या हेतूर धरतकर खंय तरी गोशाळेचें नांव आयलें. सो म्हाका दिसता हें क्लॅरिफिकेशन करपाची गरज आसा की थोडे जाणां कितें आसता ना 10-12 गायोचो गोठो आसता पळय तांकांय बी ते गोशाळा म्हणटा. ही चुकीची पद्दत. गोशाळा म्हणजे फक्त गव्हर्नमेंट जी जेका फंडिंग करता आणि एनजीओ तेजो सांबाळ करता ही गोशाळा, आणि जी रस्त्यावेली गोरवां स्ट्रे कॅटल पाळटा ती गोशाळा. आणि जी गोठो म्हणटा आमी ती गोठो हो असो प्रकार आसा जितून तूं दूध काडटा किंवा आनी कसलो वेगळो धंदो करता, शेणाचो धंदो करता आनी कसलो दूध सकाळी सांजचो दूध काडटा, हेका गोठो म्हणटा. सो जंय आतां आयले की आरोप जाले आनी हें कितें हाडां मेळ्ळी आनी कितें मेळ्ळी, ती ह्या गोशाळेन न्ही. हांगा 70 जाणां सुमार बजरंग दल प्लस पुलीस प्लस डीपीसीसी ऑफिसर राज सर म्हणून आयिल्लो. तांच्यानी सगळे रिकॉर्ड आमचे चेक केले, सगळी गोरवां पळयली अँड तांकां सगळे रिकॉर्ड मेळिल्ले आसा. आणि आमी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी एट एंड सांगले की आमी मे बी खंय तरी कन्फ्यूज जाले आसतले आनी हांगा आयले आसतले. त्या प्रमाणे मागीर ते खंय तरी दुसऱ्या गोट्यान गेले आनी थंय खंय तरी हाडा बिडा कितें कितें आसता तेंचें मेळ्ळा. तें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. सो हांव तेजेर चड कांय हें करिना, कारण पुलीस केस जाल्ली आसा. सो पुलीस फायंड आउट. सो खंय तरी दुसरे कडेन कितें तरी जालां तेजे रिस्पॉन्सिबल आमकां धरप आनी आमकां हें करप इज नॉट गुड. हांव बजरंग दला कडेन तशेंच गोप्रेमी कडेन इतलेंच मागता की आमी कितें तरी बरें कार्य करता, तुमीय बरें कार्य करता, सो मेळोन हें सगळें कार्य करुया. एकमेकाचेर कसलेच आरोप किंवा कशें कोणाचें नांव न घेता बेश्टेच नांव घेवया नाका. जर खरेंच हें आसा तेका कितें लिंक आसा जाल्यार नांव घेवया, बेश्टें नांव न घेता आमी तुमचें कार्य, धर्माचें कार्य, आमचें हें जें कार्य आसा तुमी व्हिडिओ बी दाखया सगळं अख्ख्या गोशाळेचो, हें धर्माचेंच कार्य. हें आमी जी स्ट्रे कॅटल म्हणटा पळय ती खंय तरी मे बी तेंच्या खातीर एक्सिडंट जाता ऑर तेंकां दूध येना म्हणून कोणूय रस्त्यार सोडटा, हेंकां हाडून आमी तेंकां पोसपाचें, तेंकां वेवस्थीत काळजी करपाचें काम करता. एज वेल एज आमी रेस्क्यू करता. म्हणजे एक्सिडंट केस जावं किंवा आनी कसली लंपी केस जावं किंवा आनी कसले खुबशे केसी आमी हांगा हाडून बरे केल्ल्यो आसा. आणि खुबशे म्हणजे रातचे दनपार कसलोच विचार न करता तन मन धनान आमी हें काम करता. आमचे थोडे मेंबर हांगा कंटिन्युअस आसता. आणि म्हाका दिसता की खंयचे अशे आरोप करचे पयलीं थोडोसो मातसो एक तेच्या बद्दल पयलीं एक थंय वचचें, पळोवचें आनी मागीरच कोणा बद्दल तरी आरोप करचे. कारण खंय तरी आमी हेजें काम करता ते एनिमल हजबंड्री अंडरच करता. एनिमल हजबंड्री दर 15-15 दिसांनी हांगा इन्स्पेक्शन जाता. एनिमल हजबंड्रीचे डॉक्टर येता. आमचो स्वताचो एक डॉक्टर आसा, तो आठवड्यांतल्यान 3 दीस विजीट करता. आमचो वेटरनरी असिस्टंट आसा. सो हें सगळें आसतना आनी सगळें डॉक्युमेंटेशन आमचें क्लियर आसतना अशें आरोप करप म्हाका तरी बरोबर दिसना. मेळून काम करुया, सगळें बऱ्या खातीरच काम करुया. आणि तुमी जें काम करता ताका आमचो सदांच आदर आसतलो आनी वांगडी आसतलो. आणि फक्त इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन तशेंच इलिगल स्लॉटरिंग जें कितें आसा तें सगळें बंद करपा खातीर जें कितें आसा तें आमचो सगळ्यांत सदांच तुमकां सपोर्ट आसतलो. आणि एक गोष्ट म्हटली की हांगासर समज जर एक गाय समज कितें दगावली जाल्यार मागीर कितें प्रोसिजर आसता, तुमी पोस्टमॉर्टम बीन कशें कितें करता? हांगा जर गाय दगावली जाल्यार तेच्या नंतर आमी तेजो गायचो फोटो घेता आणि त्या गायचो फोटो असिस्टंट डायरेक्टर एक ग्रुप केल्लो आसा. सो त्या ग्रुपार आमी धाडटा. सो त्या ग्रुपार धाडल्या काय ती दुसऱ्या दिसा सकाळी आपले मनीस धाडटा, डॉक्टर धाडटा टू चेक आणि एंड दे डिसायड की वेदर टू डू पोस्टमॉर्टम ऑर नॉट. आफ्टर पोस्टमॉर्टम मागीर आफ्टर पोस्टमॉर्टम मागीर थंय आमची जागा आसा थंय आमी तांकां बरी करता विथ द हेल्प ऑफ JCB. पण पोस्टमॉर्टम करप वा ना करप हो कॉल कंप्लीट डॉक्टरांचो आसा, म्हणजे एनिमल हजबंड्री डॉक्टरांचो आसा. आणि तुवें सांगलें की हांगा CCTV मॉनिटर जाता म्हणून. हय CCTV आसा. फोंडा म्युन्सिपालिटीनूच CCTV बसयल्या आणि तेजे एक्सेस फोंडा म्युन्सिपालिटी कडेन आसा. म्हाजे कडल्यान कमीत कमी 5 ते 6 तरी एम्प्लॉईंगा कडेन आसा, CO कडेन आसलेले, मागीर चेअरपर्सना कडेन आसा, डोंट नो. सो डे बाय डे गोरवां हांगसरल्यान वयता येता ते सगळो रिकॉर्ड सगळे रिकॉर्ड मेळटा. पोलीस स्टेशन पोलिसाकय आमी हेजो एक्सेस दिल्लो आसा. ह्या आमचो कॅमेरा CCTV आसा ताजो एक्सेस दिल्लो आसा. पुलिसय मागीर तुवें केन्ना जाय तेन्ना तांकां चेक करपाक शकता. ओके. आणि एक आरोप जातालो तो म्हटल्यार गुरुदास नायक म्हणटा तेगेली जी गाय आसा ही हांगासरल्यान ना जाली, हेजेर कितें स्पश्टीकरण दितलें? हय, गुरुदास नायकाली न्ही, ती गुरुदास नायकाला सोयऱ्याली साईश मामलेकर म्हणून. ओके. तेंची आमी रस्त्या वयल्यान हाडलेली, रातची 12 सुमार धरलेली आमी.
आणि हांगा असलेली तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केली आणि बाकीचे कितें प्रोसिजर आसा तें सांगलें आमी तांकां की लेटर करपा जाय म्युन्सिपालिटी मागीर तेंच्यानी ते लेटर वचून फायन बी भरपा जाय एनिमल हजबंड्री पणजी. सो त्या प्रमाणे तेणी करपाक सुरवात केली. पण तेतून भितर जालें की ती भयंकर वीक आसलेली. ती हांव तुमकां फोटोय दाखयला हितून भयंकर वीक आसलेल्या कारणान आमी ती चरपा खातीर हांगा सोडलेली. आनी ते चरपा खातीर सोडलेले आसतना कांय हितूर थोडे कंपाऊंड आसा पळय म्हाजे कडल्यान थोडोसो खंय तरी कमी आसलेल्या कारणान ती हांगातल्यान ना जाली, शेणली किंवा खंय तरी गेली. आमी भयंकर सोदपाचो ताका प्रयत्न केलो आनी कितलेशे म्हणजे हांगातल्यान ऑलमोस्ट 5-6 किलोमिटर कंटिन्युअस आमी ताका सोदपाचो प्रयत्न केलो. आमकां ती मेळिना. ही कंप्लीट हांव मानता की एक जी गाय शेणली तेच्या बद्दल आमची चूक आसा. खंय तरी सेक्रेटरीयेनांतल्यान ही हांव एक्सेप्ट करता आनी ही अशी चूक परत केन्नाच घडची ना अशी हांव सगळ्यांक ग्वाही दिता. आनी तेच्या खातीर आमी स्टेप्सय घेतले. आमी कंपाऊंड आमचे वाडयला. आमी आमचे फेन्सिंग आनी आयलँड हाडून दवरला सो दॅट आमचे कंट्रोल उरतलो तेजेर आनी खंयची गाय और बैल कितें आसूं वासरू आसूं ते आमचे कडल्यान खंयच वचचें ना. आनी 15 दिसांनी इन्स्पेक्शन जाल्ल्या कारणान तेही एक क्लॅरिटी उरता की आज इतली आसा, इतली आसपा जाय, ती इतली आसा, ती सगळी क्लॅरिटी उरता. आनी सगळो रिकॉर्ड म्हणजे तुल्यान एनिमल हजबंड्री कडेन आसा. तुमी एनिमल हजबंड्री जाय जाल्यार एक कन्फर्म करपाक शकता. आमी दर 15 दिसांनी ती येवन म्हणजे एनिमल हजबंड्रीची स्टाफ और ऑथरायज मनीस येवन स्टायन मारून सगळी चेक करून येता. ओके, थँक्यू. या नमस्कार, जय श्रीराम. माझे नाव भवानी प्रसाद दामोदर पाटील. ही जे काल 2 दिसां कितें आयकता की हांगा हें जाल्लें तें जाल्लें पूण हें सगळें फेक आसा. हें जाल्लें दुसरे कडेन आनी हें टच आमकां केल्लें आसा. हेजो एक हें करता आनी दुसरें म्हटल्यार कितें एक 3-4 वर्सां फाटीं अशेंच जालें की ह्या जाग्यार थंय आमी भितर मागेली भाजी बी रोयता. आमी लार्ज स्केलीन रोयता. आमी ते हें घालता हॉर्टिकल्चराक घालता. ते हांगा रोवपाचें अशें चिंतलेलें. मागीर की अशें जालें की आमचेच भुरगे प्रसाद म्हणपाले आमी अशी गोशाळा बी घालया रे. आनी अशें म्हाज्या मनाक अशें आमी पणजे अशी बेळगांव वता तेन्ना गोरां एक्सिडेंट जाल्ले पयली म्हणजे म्हाका एक वटेन दिसलें करुया. बापायक विचारलें, आवयचे बायलेक विचारलें. बायल म्हणपाक बेस्ट काम करता तूं, दिवया तांकां लीज बेजीसर तांकां आमी एनजीओक हो 27,000 स्क्वेअर मिटर जागो दिलो, तुम्ही करा. आनी म्हाजें लक्ष आसता हांगा. पूण हांगा पळया, हांगा CCTV आसा, सगळें आसा, सगळें रिकॉर्ड ऑन रिकॉर्ड आसा. हांगाची कत्तल फित्तल तसलें कांय ना. कित्याक आमी आमच्या घरा कडेन आज पणज्याचेर आमचे कडेन गायो आसा, म्हशी आसा. पूण हे एक बरें काम म्हणजे बरें कशें आतां पयलीं कशें आसलें, लोक बेकार आसले, वासराक घेवन हांगा वताले. आनी आतां कितें जालें, लोकांचे काम धंदे वाडले. लोक पयलीं घरा कडेन शिक्षण बी नासलें न्ही, आतां लोक शिकले, लोक कामां वता. आनी कदाचित ती गोठे प्रकार हो बंद जालो आनी ती रस्त्यार भोंवपाक लागली. अशें आमगेले संकेत तेंडुलकर म्हाजे एक बापोल अशें तेंचे गँग प्रसाद म्हणपालो. आमी म्हणलें तशें म्हाजो जागो आसा 27,000 स्क्वेअर मिटर म्हणजे रोड टच आसा, कोणा टेन्शन ना, काय ना, उदक आसा हांगा. म्हटलें बरें, कांयच भिवपा गरज ना, करुया म्हणून हें स्टार्ट केल्लें. मदीं एक कितें तरी तेंचें हें जालें, तेजे उपरांत हें आमकां त्या दिसाचें आतां हें भोगचें पडटा. कित्याक तसलें आमी हांगा कांय करूं ना. आनी दुसरी गजाल, काल ते एकटे मनशान म्हाजें थंय नांव घेतलें. गोरक्षक खरेंच बरे आसले, तेंच्यांनी म्हाजें कांयच घेता. कोण तरी मदीं एकटो आयलो, तें नांव घेतलें की भवानी प्रसाद पाटील हो. तांकां कोण तरी तांकां वळख सुद्दां ना कोण ते कोण भितर उडयले पळय, तेंच्या कडेन म्हाजे संबंद सुद्दां ना. तुमी चॅक करा, सगळें चॅक करा. म्हाजे 4 वर्सां रिकॉर्ड सुद्दां काडा ना. पूण तेजें कांयच ना. हांव पुलीस स्टेशनार गेल्लो, म्हाजे फॅमिली मॅटर चालू आसता. फॅमिली म्हणजे आमच्या फॅमिलीचे भितर कितें चालू एक हें जाल्लें म्हूण ते हांव मेळपा PSI गेल्लो थंय. तुमी भले तो कोण मानना तो उलयत न्ही, तेन्ना म्हाका चवकशी करची थंय. आनी म्हाका हें कितें जालें तें सुद्दां खबर ना. कित्याक हांव 2 दीस त्या दीस रातचो गेल्यार सकाळ फुडें हांव आउट ऑफ गोवा गेल्लो, तो काल पावला. त्या दीस सुद्दां थंय त्या दीस हांव तो गोरक्षा जावन थंय सांगता आसलो, हांव तुमी भितर वचून पळया रे, हांव कितें आयलो तो. कित्याक त्या दीस हांव खरेंच नासलो, हांव बेळगांव आसलो, लग्नाक गेल्लो आमचे फ्रेंडाले. तो काल हांव सांजचो पावलो. काल सांजचो पावलो हें सगळें म्हाका कळ्ळें. म्हणून म्हटलें आयज कितें तरी प्रेस रिपोर्ट घेवपाचो. कित्याक हें बेश्टें म्हाजें नांव, आमी असलें कामां केन्ना करूं ना आनी आयुश्य ही जावपाची ना हांगा. हें इतलें सांगता. तर कोण कितें उलयता तेजेर मातशें लक्ष सारकें हें करून तुमी हें करा. हांव तुमकां धन्यवाद कित्याक करता, तुमी हांगा आयले, तुमी पळयले दोळ्यांनी. अशेंच हांव लोकांकूय सांगता, गोरक्षाकूय सांगता, येवन पळया हांगा सगळें व्यवस्थीत. हांगा कोणी हांगा कत्तल खान तसलें कांयच ना हांगा. आनी सेकंड ती कितें थंय दुसरे कडेन कितें जाल्लें न्ही, तें चुकून ह्या हेजे
जॉईन जाले आनी आमचें नांव काडटा तर कशें गोंयशाळेचें नांव काडटा म्हाजें नांव काडना जालें इन फ्युचर आमकां कशें जाता इन गव्हर्मेंटाची स्कीम आनी कितें घेवप आमकां त्रास जाले की तुमी अशें करता मरे म्हणून पूण हो विशय आसा पळय तो सेपरेट उरलो ते कोणी धरले ते कितें ती जीव आमकां चलताली पयलीं पूण ती 2 म्हयन्यांनी आमी काडली ती जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबराच्यान ती टर्मिनेट जाल्या सप्टेंबर काय ऑक्टोबराच्यान आतां मदींच हे कोणी म्हणलें 1-1.5 वर्स आमची ती चलोकूच ना आमकां एक्चुअली ती 2 काय 3 म्हयने हांवें आतां चेक केलें 3 म्हयने चल्ल्या मागीर आमकां कळ्ळें ते फोंडा पुलीस स्टेशन जी केस रजिस्टर आसा तुमी ती जीप काडा आमी तुरंत ती जीप आमी ती पयलीं पळोवना कित्याक आमी तितले हे नासले खबर नासले अशें आसता म्हणून पूण ती कळ्या उपरांत तुमी रोखडी आमी रोखडी ऑन द स्पॉट थंयच्यान कळ्ळें की आमी त्या दिसाची जीप काडली आनी तो आमकां जो हो कंट्रोल हिंदूच आसलो पूण आमकां कांय भितरले खबर ना कितें तें पूण आयज काल जेन्ना कळ्ळें तेतूंतले भितर हांव एकट्या सुद्दां वळखना हें आतां सरळ सांगता तांकां सुद्दां म्हाजे फुडें हाडपाचें कित्याक तेंच्यानी म्हाका केन्ना पळोवंकूच ना कोण तो ओके हा तुमी देव बरें करूं थँक्यू तुमी आयले आनी म्हाजे